कालची मंडळ कमिटीन जी हे घेतल्या प्रेस कॉन्फरन्स आयज ते काल घेतल्या ती जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या ती हांवें आयकल्या. प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या पळय ती उषा नागवेकर, सिद्धेश पेडणेकर आनी तो महाले. आतां उषा नागवेकर म्हणटा तेका हांव कावन्सिलर करपी, चेअरमॅनूय हांवच करपी. म्हाजे वयल्यान तें राजकारणान आयलां आनी तेणें नाल्यार सांगचें ना म्हूण. महाले म्हणटा तो परविनाचो OSD, तो तेजे बद्दल बरें उलयतलो, पोटाचो प्रश्न नाल्यार तेजें पोट कशें चलतलें, तो तेजे कडेन काम करता, तो तेजो इश्ट. आनी मंडळ अध्यक्षान कित्या खातीर दिलें तें म्हाका खबर ना, तेकाय कावन्सिलर हांवूच हाडपी. हे 3 जाणांनी काल हें दिलां प्रेस कॉन्फरन्स की प्रवीण आल्लेकर फेलियर म्हणून, आनी तेजेर बाबून स्टेटमेंट दिली. हांवें फेलियर कित्या खातीर म्हणलें तेका प्रवीण आल्लेकरा म्हटल्यार तेणें आजून मतदारसंघात एकूय प्रोजेक्ट हाडूना, कांयच करूं नाका, नाल्यार विधानसभेन आवाज उठूना एकूय हेच्या खातीर. तेज्या खातीर हांवें तेका म्हणलें की विधानसभेन तेणें आवाज भाजण्याकारा खातीर पेडण्या मतदारसंघान फूल डेव्हलपमेंट केलां. डेव्हलपमेंट करून हांवें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडले. आतां थंय 2 लाख स्क्वेअर मिटर JCA दिल्या क्रिकेट स्टेडियम करपाक. खंय पावले, खंय आवाज कोण उठयता? विधानसभेन तरी एक आवाज हांव आयकना, नाल्यार ती जागा तरी परत घेवपाची दिल्या ती. दुसरें रवींद्र भवन 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या. खंय हांव रवींद्र भवन खंय विचारपाचें विधानसभेन उत्तर घेवपाचें, पण तें कांय ना. कम्युनिटी हॉल पेडणे भितर जे लोक रस्त्यार बसतात तेंच्या खातीर मार्केट, एक म्युन्सिपालिटी बिल्डींग आहा ती हांवें केली, आतां तें स्टार्ट आहा काम. जें काम अधुरो आहा तें फुडें व्हरपाक जाय म्हणून विधानसभेन MLA कितें आवाज उठयलो हो म्हाजो प्रश्न. म्हणून हांव म्हणटा तो फेलियर म्हणून. तेणें आवाज उठोवपाक जाय. आमी मतदारसंघान सगळीं कामां केली. एअरपोर्ट हाडलो, एअरपोर्ट हाडल्या उपरांत तो जेन्ना ऑपरेट जाता एअरपोर्ट तेन्ना एम्प्लॉयमेंट खंय आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक, टॅक्सीवाल्यांचो स्टँड खंय आहा, ही सगळी म्हणली खंय उलोवपाक जाय, एसेंब्लीन उलोवपाक जाय. तेज्या कडल्यान उत्तर, कारण ह्या सगळ्या गोश्टी भितर आयुश हॉस्पिटल, एअरपोर्ट हें पयलें प्रिफरन्स पेडणेकारांक म्हणून हांवें सांगलां आनी थंय उत्तर दिलां एसेंब्लीन की पयलें प्रिफरन्स पेडणेकारांक आसतलो म्हणून. खंय आहा आनी हेचेर आवाज कोण उठयता? आतां हांव आमदार ना थंय, नाजाल्यार BJPन म्हाका सांगचें हें घेवन वच म्हूण फुडें हांव आहा, पण हेणें उठोवपा जाय म्हणून तेका हांव सांगता. कारण ह्या आमदाराक निवडून हाडपा खातीर म्हाजोय वांटो आहा. जेन्ना म्हाका ह्या लोकांनी मडगांव धाडलो, मडगांव कांयच म्हाजें काम नासतना मडगांव फोर्सान म्हाका धाडलो की मडगांव उबो राव म्हणून, आनी त्या दिगंबरा स्टॉप तरी कर म्हणून, फुडें खंय दुसरे पॉलिसीन वचपा येना म्हणून हांवें काम केलें. पण ह्या मतदारसंघान जेन्ना म्हाका हाडलो तेन्ना CMन म्हाज्या कडेन येवन व्हिडिओ केलो की पेडण्याच्या लोकांक आव्हान कर की हेका वोट करपाचो म्हणून आल्लेकराक. आनी हांवें तशें आव्हान केलें व्हिडिओचेर. आनी आज तो मतदारसंघान तो कांयच करना जाल्यार कोणें उलोवपाचें? आमी त्या मनशाचेर उलोवंक शकनात आनी उलोवप न्ही. आनी हे कोण हे जे मंडळा भितर आहात, ही उषा आनी तो हो आहा तो महाले आनी तो हें जें उलयता पळय तें प्रेजिडेंटाक हांवूय सांगतलो BJPच्या. आमी रावले आजून पासून BJP तर विश्वासान आनी जें सांगलां तशें तेंचें हांवें केल्लें आहा. पण जेन्ना म्हाका दुखता, कारण आमी ग्रासरूटांतल्यान त्या मतदारसंघान पावल्या आनी त्या मतदारसंघान हांवें 20-25 वर्सां काम केलां म्हणून हांव हें उलयतां. आनी आमी काम केल्लें आहा, बेश्टेच आमी थंय रावन लोकांची हें घेवना, दिशाभूल करूना. पण आज ते लोक म्हणटात की कांय जायना म्हणून, आनी तो आवाज कोणें उठोवपाचो? हेणें उठोवपाचो न्ही. म्हणून हांव हें जें उलयलां तें प्रेजिडेंटा पर्यंत पावयतलोच आमच्या BJPच्या. आनी जें BJP कितें दिसता तशी घेवन दी एक्शन, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना तेजे भितर. पण आमी कितें उलयलें तें सत्य. आनी BJPक हांव मानता, BJPन म्हाका आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत व्हेलो म्हाका. आनी आज प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर बरें काम करता लोकां खातीर, मुखार व्हरपाचें. थंय फाटीं सरपाक हांव दिवचो ना, तें फुडें व्हरपाचेंच काम आमी करतले.